Malachi chapter 3 verse 20. पूण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्या निधीचो सूर्य उदेतलो आनी ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली. आनी वासरां उडयो मारून गोट्यांतली भायर सरतात तशें तुमी उडयो मारून भायर सरतल्यात. Sirach chapter 1 verse 13. सरस्परा भियेवन चलतल्यांक शेवटी बरेपण लाभतले. तांच्या मरणाच्या दिसा लेगून तांचेर आशिर्वाद पडटलो. Luke chapter 1 verse 37. कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना. Tobit chapter 4 verse 21. म्हज्या पुता, तूं आमी दुबळी जाल्या म्हूण भियेनाका. तूं देवाच्या भिरांतीन चलशी जाल्यार, सव जिनसाच्या पातकांत पयस सरशी जाल्यार आनी सरस्परा तुज्या देवाक मानवात ते करशी जाल्यार तुका व्हड ग्रेस्तकाय मेळटली. Acts of Apostle chapter 16 verse 31. सोम्या जेजूचेर भावार्थ दवर, तवळ तूं बचाव जातलोय आनी तुजें घराणेय बचाव जातलें. Psalm chapter 25 verse 3. तुजेर विश्वास दवरता ते निराशी जावचे नात, पूण कारण नासता विश्वासघात करतात ते निराशी जातले. Psalm chapter 37 verse 19. संकश्टा वेळार ते निराशी जावचे नात, दुकोळाच्या काळार ते जेवन खावन जादोशी जातले. Joshua chapter 1 verse 3. हांवें मोयसेक बसयलेल्या प्रमाणे तुमी पांय दवरता ती हर एक सुवात हांव तुमकां दितलो. Joshua chapter 1 verse 9. हांवें तुका फर्मायला न्हय, दृढ आनी थीर राव, भियेनाका आनी दैसाणी नाका. कित्याक सरस्पोर तुजो देव तूं खंय गेल्यारय तुजे सवें आसतलो. Psalm chapter 69 verse 14. चिखलांतलो म्हाका निवार, ना तर हांव तातूंत रोमतलो. म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका वाटय, गूंड उदकांतलो म्हाका निवार. Psalm chapter 109 verse 1. हांव स्तुती करता त्या देवा, ओगो रावा नाका. Psalm chapter 109 verse 26. पाव म्हाका सरस्परा म्हज्या देवा, तुज्या विश्वासी मोगान म्हाका निवार. Psalm chapter 108 verse 13. देवा सवे आमी जंय जडतेल्या आमच्या दुस्मानाक तो पांयां तळा मस्तितलो. Isaiah chapter 41 verse 10. भियेनाका कित्याक हांव तुजे सवे आसा, घाबर नाका कित्याक हांव तुजो देव. हांव तुका घटाय दिता, हांव तुका मजत दिता, म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातान हांव तुका सांबाळटा.